बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोवमोगाच्यानो आज अपूर्व असो दीस सोमयान केलो हो दीस ताचे आशीर्वाद बेसांव आमी जोड घेवया. भोव पवित्र सक्रामेंताचें आराधन कर हो दीस आमी आराम करया. घेवया गीत वंदिया वंदिया सोमयाक वंदिया वो 8 ऑन पेज नंबर 191 वो 8 पान नंबर 191. वंदिया वंदिया सोमिया वंदिया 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 सोमिया वंदिया सहस्रानो जनांगानो देवा वंदिया सहस्रानो जनांगानो सोमिया वंदिया. सोमिया मुखा कळते पोनी आटोणुपका भक्ती पोनी सोमयाक आमच्या वंदिया सोमयाक आमच्या वंदिया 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 सोमयाक वंदिया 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 सोमयाक वंदिया. करदया आयल्या दुनिया करदया दाखय सोमया तुझी माया दाखय सोमया तुझी माया वंदिया वंदिया सोमयाक वंदिया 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 सोमयाक वंदिया. सहस्रानो जनांगानो देवाक वंदिया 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 सोमयाक वंदिया. अर्गानी होगळाप तुका सोमया जेजू अर्गानी होगळाप तुका सोमया जेजू ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान तूं हजर आसाय. अर्गानी होगळाप तुका सोमया जेजू म्हज्या खातीर तूं राखून रावलाय. अर्गानी होगळाप तुका सोमया जेजू आज पर्यंत तुवें म्हाका राखून सांबाळून व्हेलाय. अर्गानी होगळाप तुका सोमया जेजू कालच्या राती म्हाका विशव तुवें दिलोय. अर्गानी होगळाप तुका सोमया जेजू आज सकाळी तुवें म्हाका वेळार उठयलाय. अर्गानी होगळाप तुका सोमया
सम्या जिसो म्हज्या जिवितांत सर संगती म्हज्या बऱ्या पडाशें केलाय अर्गाणी होगळाप तुका सम्या जिसो खावंक आनी जेवंक न्हेसोंक आनी पांघरूंक रावोंक बिडार आनी मोगाच्या मनशांचो मोग तुवें म्हाका फोव केलाय अर्गाणी होगळाप तुका सम्या जिसो म्हज्या जिवितांत कितेंच उणें पडोंक तुवें म्हाका सोडूनाय अर्गाणी होगळाप तुका सम्या जिसो हांव सोबार पावटी पडल्यारी पातकान पडल्यारी तुवें म्हाका बुकसून परतून तुवें म्हाका उठयलाय अर्गाणी होगळाप तुका सम्या जिसो तुज्या सोडवणेचो संतोष तुवें म्हाका लाभयलाय अर्गाणी होगळाप तुका सम्या जिसो म्हज्या दुखांत आनी म्हज्या मोगाच्या मनशांच्या मरणांत तुवें म्हाका बुजयलाय अर्गाणी होगळाप तुका सम्या जिसो वार्ताचो उजवाड तुवें म्हाका दिलाय अर्गाणी होगळाप तुका सम्या जिसो ह्या कोरोना व्हायरस खरगाच्या वेळार म्हाका आनी म्हज्या मोगाच्या मनशां म्हज्या कुटुंबाच्यांक सगळां तुवें राखलां आनी सांबाळलाय अर्गा आणि होगळाप तुका सम्या जिसो सम्यान केल्ले सर उपकार आमी उडास करया आनी ताका आमी अर्घ आनी होगळाप दिवन आमचो वेळ भोव पयस करून तुज्या हाजरपणांत आमी करशीया कंतार नंबर H9 ऑन पेज नंबर 77 H9 पान नंबर 70 आनी 7 आम्ही आयल्या हांगा तुका होगळसून कर्जां आमची उबा तुका नावाडू आम्ही आयल्या हांगा तुका होगळसून कर्जां आमची उबा तुका नावाडू आनी आमचो तुजे थंय उमाळटा काळजां तावन आमी म्हणटा बाबा तूं आमकां दिता सुख आनी संतोष काळजां तावन आमी म्हणटा मोगाळ पापा आमी आयल्या हांगा तुका वर्णुच्या आमी आयल्या हांगा तुका वर्णुच्या कर्जां आमची उबा तुका नावाडच्या आनी आमचो मोग आमी आयल्या हांगा तुका वर्णुच्या कर्जां आमची उबा तुका नावाडच्या आमचो मोग आनी आमचो तुजे थंय उमाळटा तुजे थंय उमाळटा काळजांत तावन आमी म्हणटा काळजां तावन आमी म्हणटा आबा बापा बाबा आमकां दिताय तूं आमकां दिता सुख आनी संतोष काळजांत तावन आमी म्हणटा काळजां तावन आमी म्हणटा मोगाळ बापा मोगाळ बापा जेसू
आरेगा जिसु गुलाब जिसु महिमा जिसु स्तुति जिसु आमी आमचो वेळ भोव पयस करून त्या हजरपणांत आमी कशीं आहां कित्याक देव आमच्या लागीं उलयता ताजो ताळो आयकचे जाल्यार ताज्या हजरपणांत आमी प्रवेश जायचे आमी ह्या संवसाराक विसराचे आनी ताचेरच तांचे मन आनी काळीज केंद्रीकृत करीचे आनी तेन्ना ताजो ताळो आमी आयकतल्या भोव पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मुखांतर देव आमचे लागीं उलयता जायत्यो संगती तो उलयता पण आज आमच्या नियाळाक हांवें 10 संगती दवरला आनी त्यो 10 संगती विशयान आमी नियाळया देव पयलें आमच्या लागीं उलयता आनी तो म्हणटा तूं अद्भुत आनी विचित्र हांव अद्भुत आनी विचित्र तूं अद्भुत आनी विचित्र किर्तनाचो बूक 130 आनी 9 13वी आनी 14वी बोळ Psalm 139 verses 13 and 14 म्हजे उपरांत तूं सांग म्हजें अंतरंग तुवें घडलाय मुझे अंतरंग तुवें घडलाय म्हज्या आवयच्या उदरीन तुवें म्हाका विणलाय म्हज्या आवयचे उदरी तुवें विणलाय तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय तुवें म्हाका अद्भुत आनी विचित्र रितीन रचलोय देखून हांव तुका अर्गां दितां देखून हांव तुका अर्गां दितां विस्मीत तुजीं कृत्यां विस्मीत तुजीं कृत्यां हें हांव खरेंच जाणां हें हांव खरेंच जाणां प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मोगाच्यान भोव पयस सक्रांतलो जेजू तुज्या लागीं उलयता आनी म्हणटा तूं अद्भुत तूं विचित्र तूं विस्मीत तुका तुज्या आवयच्या गर्भांतच हांवें अद्भुत रितीन विणला म्हणजे सांगाता घाला तुज्या माथ्यातावन पांयां पर्यंत तुज्या कुडीचे हर एक विश्वे हांवें व्हडा मोगान व्हडा जतनायेन हांवें ते रचल्यात तुज्या कुडीचो हर एक विश्व पवित्र भाग्यवंत आनी म्हाकाय मोगाचो तुका मात्र न्ही कितले अपुर्बेचो नियाळ दुसरी संगत समी जेजू आमच्या लागीं उलयता आनी म्हणटा तूं मोगा भरीत You are loved. सर्वेस्पर देवच तुजो मोग करता कोणें सांडल्यारी तुजो देव तुका सांडिना कोणें सण घाल्यारी तुजो देव तुका सण घालिना झेरेमाया प्रवादीचो बूक 30 आनी 1 तिसरी ओळ झेरेमाया चॅप्टर 31 वर्स 3 सस्नीक मोगान हांवें तुजो मोग केला सस्नीक मोगान हांवें तुजो मोग केला देखून हांव तुका म्हजो विश्वासी मोग म्हजो विश्वासी मोग आजून दाखयता प्रेज द लॉर्ड भोव पयस सक्रामेंतांतलो जेजू तुज्या लागीं उलयता आनी म्हणटा हांव तुजो सस्नीक मोगान मोग करता म्हज्या मोगाक अंत ना म्हजो मोग विश्वासी तो केदींच अविश्वासी जायना तूं अविश्वासी जाल्यार म्हजो मोग अविश्वासी जायना तो सदांच विश्वासी तो सासनाक ताकता सासनाक बाळटा केदें वर्तें भाग आमचें सासनीक मोगान देव आमचो मोग करता देखून त्या मोगाच्या धैर्यान त्या मोगाच्या भावार्थान त्या मोगाच्या बरवशान आमी जियेवया तिसरी संगत समी आमच्या लागीं उलोवन म्हणटा तूं विशिश्ट यू आर स्पेशल एफेसकारां बरयलें पत्र 2 अवस्वर 10वी ओळ एफेशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 10 होय आमी देवाच्याच हाताचें काम होय आमी देवाच्याच हाताचें काम क्रिस्ता जेजू थंय
क्रिस्ताची सुथई आमी बरें आधारन जियेजय म्हण आमी बरें आदारन जियेसय म्हणून सुरवेर थावनूच येवजिल्ल्या प्रमाणे सुरवेर तावनूच येवचिल्ल्या प्रमाणे ताणें आमकां रचल्यांत. ताणें आमकां रचल्यान. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जेजू आमच्या लागीं उलयता आनी म्हणटा संवसाराच्या स्थापने आदींच हांवें तुका रचलां. तूं विशिश्ट, तूं विशेश. यू आर युनीक, यू आर स्पेशल. एक विशेष मेसावा खातीर हांवें तुका रचलां. तूं सादारण न्हय. शम्याचीं उतरां आमच्या काळजांत जगोवन दवरया. चवथो विशय समी आमच्या लागीं उलोवन म्हणटा देवाक तुजी जतन आसा. देव तुजी जतन घेता. तुज्या जिवितांत जें कितें घडटा सगळें देवाक तें भोव जतनायेचें, भोव मोगाचें आनी भोव आपुरबायेचें. एफेसकारांक बरयलें पत्र 3 अवस्वर 17व्या वळीर तावन 19वी वळ पर्यंत. Ephesians chapter 3 verse 17 to 19. अशें भावार्था वरवीं अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळजांनी तुमच्या कळसांनी क्रिस्त बिडार करूं. क्रिस्त बिडार करूं. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय आणि लांबाय आनी उबाराय आणि उबाराय आनी गुंडाय आणि गुंडाय केदी वर्ती म्हणून केदी वर्ती म्हणून आटापोंची सकत आटाबुंची सकत देवाच्या सर लोकां सांगता देवाच्या सर्व लोकां सांगता तुमकां लाभच्याक तुमकां लाभच्याक मोगांत तुमच्या जिणयेचीं पाळां मोगान तुमच्या जिणयेची पाळां रोंबोन आसूं. रोंबोन आसूं. मोगाचेर तुमच्या जिणयेची बुन्याद मोगाचेर तुमच्या जिणयेची बुन्याद पडोन घट्ट आसूं. पडोन घट्ट आसूं. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. पळय मोगाच्यान देवाच्या मोगाची रुंदाई लांबाई उबाराय गुंडाई आमच्यान मेजूंक नजो. आनी तसल्या विशेष मोगान देव तुजो मोग करता आनी म्हणटा अगणीत मापान हांव तुजो मोग करता. देव म्हणटा 5 विशय तूं म्हाका मोलादीक यू आर प्रेशियस. तूं म्हाका भोव मोलादीक. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र 6 वळ. वर्तें मोल दिवन हांवें तुका मोलाक घेतलां. वर्तें मोल दिवन आपल्या जिवाचेंच मोल दिवन आपल्या रक्ताचेंच मोल दिवन ताणें म्हाका तुका मोलाक घेतलां. 6 विशय समी आमच्या लागीं उलयता आनी म्हणटा तूं बोळादीक सक्तेवंत. किर्तनाचो बूक 18 अवस्वर 25वी वळ. Psalm 18 verse 25. विश्वासांक तूं विश्वासी. विश्वासांक तूं विश्वासी. निर्दोशांक तूं निर्दोशी. निर्दोशांक तूं निर्दोशी. हांव तुजे सांगाता आसा. हांव तुजे सांगाता आसा. देव म्हणटा तो म्हजे सांगाता आसा. तो बोळादीक आनी सक्तेवंत. जर तर तोच आमच्या सांगाता आसल्यार आमी कितले बोळादीक आनी सक्तेवंत. 7 विशय देव आमच्या लागीं उलयता आनी म्हणटा तूं भोव मोलादीक. साम पेद्रूचें पत्र 2 अवस्वर 9वी वळ. 1 Peter chapter 2 verse 9. पूण तुमी विंचून काडलेली परजा
पूण तुम्ही विंचून काडलेली परसां रायाळ याजकी वर्ग रायाळ याजकी वग एक पवित्र राष्ट्र एक पवित्र राष्ट्र देवान आपल्याच दायज करून घेतलेलो लोक देवान आपल्याच दायज करून घेतलेलो लोक काळोखात थावन काळो कातावन आपल्या विचित्र उसवाडाक आपल्या विचित्र उसवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तीम कृत्यां उत्तम कृत्यां तुम्ही गाजयचय म्हणून तुम्ही गाजयचे म्हणून ताणें तुमकां विंचल्यान ताणे तुमकां विंचल्यान कितले अपुर्बायेचे विशय पयलो विशय आमी विंचणार चोजन आमी रायाळ आमी याजक देवा आनी मनशा मदलो मनीस आमी पवित्र आमी एक राष्ट्र पवित्र सभेंत आमी एकवटान जेवचें आनी सरकार भक्तांच्या एकठार सो एकवट आनी देवाचो लोक काळोखातावन उसवाडाक आमकां आपयलां निरंतरी काळोखातावन उसवाडाक आमी येसय आनी देवाची उत्तीम कृत्यां गाजोवंक मिशनरी जावं मिसांव करूंक देवान आमकां विंचलां देखून ह्या उतरांत जायत्यो संगती आसात हांव मोलादीक म्हाका समयान बक्षिलां किर्तनाच्या बुकांत आमी वाचता 103:12 वळ यू आर फॉरगिवन तुका हांवें बक्षिलां क्रिस्ता जेजूच्या एकवटांत आसल्या गुन्यांवकार म्हणलें तिरपस ना रामाकारां बरयलें पत्र 8वा वर्सर पयली वळ बपय सकाळांतलो जेजू तुज्या लागीं उलयता आनी म्हणटा तुजी सर पातकां बक्षल्यान पातकाच्या कांतवणेंत जिये नाका तूं दैवीक कुटुंबाचो सांदो अशें 10 संगती देव आमच्या लागीं उलयता तूं विशिश्ट तूं अद्भुत तूं विचित्र तुजो हांव मोग करता तुजी हांव जतन घेता तूं म्हाका मोलादीक तूं बळवंत तुका हांवें बक्षिलां तुका हांवें विंचलां तूं रायाळ तूं एक याजक तूं पवित्र काळोखातान उसवाडाक तुका हांवें आपयलां म्हजी विचित्र कामां गाजोवच्याक हांवें तुका विंचलां देखून तूं म्हज्या दैवीक कुटुंबाचो सांदो समयाचें उतरां आमच्या काळजांत आमी जगोवन दवरया आनी गावया तुजो मोग करता समया तुका अर्गां दिता तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी म्हण मानून घेता आमच्या कांताराच्या बुकांत L15 पान नंबर 163 पेज नंबर 163 हिम नंबर L15 L15 मोग करता सोमिया तुका अर्गां दितानिया तू मोग करता सोमिया तुका अर्गां दितानिया तू मोग करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी म्हण मानून घेता तुजो मोग करता तुका अर्गां दिता म्हजो सोमी म्हण मानून घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा मोजा सोमिया मोजा देवा हालेलुया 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 हालेलुया
करता सोमिया सर्पोडण वंदितानिया आराधन हांव करता सोमिया सर्पोडण वंदितानिया आराधन हांव करता सर्पोडण वंदिता म्हजो सोमी मनमानन घेता आराधन हांव करता सर्पोडण वंदिता म्हजो सोमी मनमानन घेता म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा म्हज्या सोमिया म्हज्या देवा हालेलुया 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 मोगाचनो बोपोई सक्रामेंताच्या हजरपणांत आमी विविध त्या पासून मागया आज जो कोण जनन दिवस आचरसून आसात तांचे सांगाता संतोष पावया आनी तांकां आमी हॅपी बर्थडे म्हणया. जॅनेट सिंथिया पिंटो मँगलोर आनी रिटा डिसोजा लॉरेटो तुमकां आमी हॅपी बर्थडे भगी जनन दिवस आनी विस्नार आशिर्वादां आनी बेसांवां तुमकां आमी मागता. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. 45th वेडिंग एनिवर्सरी 5.5 ऑजवर्ल्ड आनी रिटा डिसोजा वा मंजूर 50th म्हणजे बंगराळो 50वो काजाराचो वार्षिक दिवस. लॉरेन्स आनी मारिया सेलेस्टीन डिसोजा हेजमाडी मुलकी 46th 6.5 वर्सांचो वार्षिक दीस काजाराचो. मॉरिस आनी क्रिस्तीन फेर्नांडीस गुरपूर कैकांबा काजाराचो पयलो वार्षिक दिवस. जॉयड क्वाड्रस आनी कॅरोलिन कॅस्टेलिनो दुबय पिलारची 15th वेडिंग एनिवर्सरी 15वो. विविना आनी ऑस्टिन रोड्रिगस USA हांकां आमी तांच्या काजारा दिसाचे शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वरती आश्चर्यां विजमितां आनी महत्कार्यां अनुभव केली. शांती पिंटो आनी कुटुंब मँगलोर तशेंच जोविटा मिशेल रोड्रिगस आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. सबार जाणांनी आमकां त्या सावांत आदल्यांत काजाराची बरी सैरीक जावच्या खातीर तरणाट्यांक चल्याक तशेंच चलयांक जायतीं जाणां आस्पत्रांत आसात कॅन्सर पिडे वरवीं कोरोना पिडे वरवीं आनी लिव्हर फेलियर जावन किडनी ट्रान्सप्लांट करचे खातीर लिव्हराचे समस्ये जावन पेंटाची दूख पोटांत विशेश पोटकाणी एसिडिटी अल्सर्स जाल्यात. तशेंच पाठीच्या कण्याचें ऑपरेशन आसा तें बऱ्या तरान जावच्या खातीर पाठीचो कणो अस्क जाला. बुजांची दूख आसा थोड्यांक आनी गोमटेची दूख स्पॉन्डिलायटीस मानसीक पिडा राती न्हीद पडना. कितें कितें दोळ्यांक तांच्या दिसता कितें कितें तांच्या मतींत येता आनी जीवघात करया म्हण जाता. जिवितांत आशा सांडल्या थोड्यांनी. कुटुंब जिवितांत सुख आनी संतोष ना घोव बायलां मदें आनी झगडें आसा भाव भयणी मदें जाग्या खातीर तें इत्यर्थ जावच्या खातीर आनी भुरग्यांचे देणेनांतल्या बसत आनी म्हयन्याचो रक्तस्राव सारको जायना. PCOD आनी इतर समस्या जावन कश्टतल्यांची दंपराकांडी अस्कत जाल्यात आनी विविध समस्यांत थावन तांकां सुटका मेळच्या खातीर तरणाटी भुरगीं सारकीं शिकनात शिकची तांकां आसक्तच ना. तसल्या भुरग्यांक जाणवाय बुदवंतकाय उगडासाची सकत आनी बरेंकन शिकोवन तांणी परिक्षेन पास जावच्या खातीर इंटरव्यूआन पास जावच्या खातीर तशेंच बरें काम मेळच्या खातीर आर्थीक अडचणीत आसल्यांक देवाची आशिर्वादां मेळच्या खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोमिया आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. सरलेल्या मालगाड्या पासून आमी मागया.
देवादीन एल्विस मोंतेरो अंधेरी 7th डेथ एनिवर्सरी. देवादीन लुईस फर्नांडिस ऑन हिज डेथ एनिवर्सरी गोरेगांव वेस्ट. देवादीन फ्रांसिस आणि बेनेडिक्ट डिसोजा निर्मार्गा पुलकतून आत्म्याचा उडास करता. सिल्विया डी कोस्टा कुवेट. देवादीन जुलियन सुआरेस खटपाडी मणिपुरा पुलकतून आत्म्याचा उडास करता. जोसेफिन डिसोजा केम्मण्णू. देवादीन ऑस्वर्ल्ड पिरेरा मँगलोरू. देवादीन मेरी आणि बेल्चार डिसोजा मुल्की. देवादीन मॅक्सवेल डिसोजा हैदराबाद पुलकतून आत्म्याचा उडास करता. जीवन आणि सेरा मोरास निड्डोडी. देवादीन रेमंड नाझरेत मँगलोरू. देवादीन क्रिस्टीन आणि जॉर्ज डिकोन्ना मीरा रोड ईस्ट. देवादीन क्लेमेंट नाझरेत आणि ॲलिस नाझरेत बैंदूरू. देवादीन चार्ल्स डिसोजा सारीपळ्ळा. देवादीन लिली लोबो ऑन हर बर्थ एनिवर्सरी तिच्या जन्माच्या दिसा बँगलोरू. देवादीन विक्टर मेंडोन्सा आणि जोसेफिन मेंडोन्सा उद्यावर. सर सरलेल्या बसता माग्या शासनाचो विषय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाशांचेर पंगोदी समाधानेन ते विषय घेवन दीत. आमीन. सरलेल्या समेस बार तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विषय घेवन दीत. आमीन. दिमी घालया आनी तकली बागोवया आनी बोपय सक्रामेंताचे आशिर्वाद आमी जोडया. सर्वेस पोरा मोगाच्या रस्तारा भेटयता बलिथा. सर्वेस पोरा कृपेच्या सागोरा मानून घे आराधा. विविध कुटुंबातावून विविधतेने घेऊन भावातान एकवटल्या. कळसानी एक सावून मौनानी आराधन सौम्या तुका वंदिता. सर्वेस पोरा मोगाच्या रस्तारा भेटयता बलिथा. सर्वेस पोरा कृपेच्या सागोरा मानून घे आराधा. बापाचे आणि भुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. भोवमोगाचे न्हू आज फेब्रुवारीची 14 तारीख म्हणटा आसतना सगळ्या संवसारार व्हॅलेंटायन डे आचरशितात. म्हणजे मोग करणाऱ्याचो दीस म्हण आचरशितात. पण आमी जाणाव आज सांत व्हॅलेंटिनाचो दीस. सांगात आज सांत सिरील आणि सांत मेथोडियस हांचो दीस. सिरील आणि मेथोडियस बाबाव जावन आसले. सिरील मठवासी जिणी जियेता आनी ताचो भाव मेथोडियस धर्माध्यक्ष जाता. दोगी भाग्यवंत व्यक्ती सुवार्ते खातीर देवाचें उतर प्रगट करचे खातीर भाग्यवंत जिणये पासत लोकांच्या सोडवणे खातीर आपलें जिवीत समर्पण दितात. आनी हो सांत व्हॅलेंटीन ताच्या जिवितांत तोय धर्माध्यक्ष जाता. पूण त्या काळार विशेश दगदवणी आसली 3ऱ्या शतमानांत. आनी त्या दाळाचो चक्रवर्ती क्लॉडियस तरणाट्यांक सगळ्यांक त्या झुजाक तयार करचे खातीर तो खरार जावचें वा कादर जावचें ताच्या राज्यांत आड व्हरता. ह्या वरवीं जायते जण तरणाटे मोगार पडलेले काजर जावंक तांकां असाद जाता. पूण हो व्हॅलेंटायन तांकां काजराचो बोपय सक्रामेंत जोडूंक तो तांकां कुमोग करता. आनी तांकां इगर्जेक हाड कोपेलाक हाड आनी गुपित म्हणल्या बरी तांकां काजराचो सक्रामेंत दिवन तांणी खरेपणी कुटुंबा जिवीत पवित्रपणी भाग्यवंतपणी जियोंक तांकां तो कुमोग करता. आनी अशें एक भाग्यवंत जिणी जियत आसतना चक्रवर्ती क्लॉडियसाक राग येता आनी ताका धर्न जैलान घालता.
पूण थंयसर जैलांत आसतना त्या जैलाचो जैलार म्हणजे तो त्या बंदेचो तो वडील आडालतेदार अधिकारी ताका एक धूव आसता. ताका दोळे दिसनात. तो वॅलंटिनाचे सरमावू आनी वॅलंटिनाची शिकोवण आयकल्लो. तो ताका एक सवाल घालता, म्हज्या धुवेक तूं गूण करशी जाल्यार हांव खंडीत जावन तुजी शिकोवण आयकतलो. हो भाग्यवंत व्यक्ती वॅलंटीन त्या चेडवाच्या सोबीत सुंदर तरणाट्या चेडवाच्या दोळे आपडटा आनी मागता ताच्या दोळ्यांक दिश्ट मेळटा. हें अजा पळोवन सो जैलाचो अधिकारी सयत कन्वर्टर जाता आनी ते चेडू ताची शिकोवण आयकता, पवित्र पुस्तक वाचता, सांता भक्तांची जिणी वाचता आनी ताका ताणें अकरेक एक कागद बरयता. तेंय तो क्लॉडियस चक्रवर्ती ताका फाशीची शिक्षा दिता आसतना तो मरच्या पयलें सांत वॅलंटीन एक कागद बरयता आनी त्या कागदांत अकरेक तुज्या मोगाचो वॅलंटीन म्हूण बरयता. हें कागद बारी फेमस जाता, प्रसिद्ध जाता. सगळ्या संवसारार वॅलंटायन्स डे म्हळ्यार मोग करणाराचो दीस म्हूण जाता. हें वर्स आमोरीस लेतिसिया वर्स म्हणून पापसाहेबान प्रगटला. म्हणजे हर एका कुटुंबान मोगाचो संतोष अनुभव करीची. मोग म्हळ्यार केवळ घोवा बायलां मदें ह्या तरणाट्या चल्या मध्ये मात्र न्ही. मोग कुटुंबाच्या हर एका सान्यामध्ये. आनी तो मोग जायची त्याग सॅक्रिफिसाचो जशें जेजून आपणाकच भेटोवन दिलो आनी ह्या वॅलंटायनान आपणाकच सुवार्ता प्रगट करच्या खातीर आनी मोग करणाऱ्यांनी सांगाता आमोरीस लेतिसिया मोगाची संतोषाची कुटुंबां बांदून हाडच्या खातीर आपणाकच समर्पण दिवन एक निश्कळ पवित्र भाग्यवंत जिणी तो दियलो. तर आज आमकां केदें व्हर आदर्श आसा. आमचो मोग जायचे पवित्र निश्कळ आनी देवाक मानता तसलो. हे मेसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमकां आमी पवित्र करून घेवया. म्हणजे आमची पातकां आमची अस्कतकाय आनी विशेशण मोगा विरोध आनी कुटुंबाच्या एकवटा विरोध आमी केल्लीं सर पातकां आमी वळखून घेवया आनी सांगाता म्हणया, हांव पातकी सर पदेदार देवाक आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत भगवंत सदां संकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठपराधी विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. Sumya kakutka, Sumya kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, Sumya kakutka. Somya kakutka. प्रार्थोया. सर्वेस्परा समेस्त मनशांच्या तारोका भाग्यवंत सिरील आनी ताचो भाव मेदोतियस हांच्या शिकवणेन स्लावोनियाच्या परजांक तुवें तुज्या स्वताचो उजवाड तुवें दिलोय. तुजी शिकवण आमच्या काळजांनी आनी मनांत ती खंसय. आमी एकाच भावार्थान एकवटावन तुका संपूर्णयेन वाखाणूंक आमकां पावय. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सांत जाकोबाच्या पत्राची सुरुवात. परगावान शिंपडलेल्या 12 कुळयांक देवाच्या आनी सम्या जेजू क्रिस्ताच्या सेवका जाकोबाचो नामान. म्हज्या भावा भयणीनो, नाना तराचे कश्ट तुमचे वयर आयिल्ल्या वेळार ते बागसत म्हण तुमी लेखी जाय. तुमचो भावार्थ परकेल्ले वरवीं तुमचे तें तिरासान उपजाता म्हण तुमी जाणात. तिरासनेच्या पावंड्यार पावल्यार तुमी जाणटी आनी शिगुणी जातल्यात आनी तुमकां कांयच उणें आसचें ना. पूण तुमचे मदीं कोणायकी जाणवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागूं.
देव समेस्त मनशांक उपकार नासतना उदारपणी दिता जाल्ल्यान ताकाय ती दितलो, पूण कसलो सुदभाव करिनासतना भावार्थान तो मागूं. कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यान हालता धलता तसल्या दर्याच्या लारा बरी. तसल्या दोड्या मनाच्या आनी चंचलसालीच्या मनशान सम्यातावन आपणाक कांय मेळात म्हूण चिंचे नाका. किरकोळ स्थितीर आसलो भाव देवान आपणाक आतां उंच काडलो म्हूण उडवीक चिंतूं. तशेंच ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो देखून संतोश पावूं. कित्याक तनाच्या फुलां बरी ग्रेस्त मनीस नाश जातलो. सूर्य उदेवन वयर सरतना दग सरता, तवळ तण करपता आनी ताचें फूल झडता आनी ताची सोबाय बगोवन वेता. तेच बरी ग्रेस्त मनीस आपल्या व्यापार वहिवाटांत भावोवन वेता. देवाचें उतर हें. देवाचें वडोपकार. श्लोक. तुजी दया म्हजेर पळोवन सर्वेस्परा आनी हांव वाचतलो. तुजी दया म्हजेर पडोवंक सर्वेस्परा आनी हांव वाचतलो. कश्टा वावटीन पडच्या आदीं हांव तुजी वाट सोडून वेतलो, पूण आतां तुजें उतर हांव पालतां. तो निजायकी बरो आनी बरेपण तूं करताय. तुजे उपादेश म्हाका शिकय. श्लोक. तुजी दया म्हजेर पडोवंक सर्वेस्परा आनी हांव वाचतलो. म्हजेर आयल्या ते कश्ट म्हज्या बऱ्याक पडले. हाचे वरवींच तुजे उपादेश हांव शिकोवंक पावलो. रुपया भांगारा प्रास म्हाका अदीक मोगाचें. तुज्या तोंडांत हांव देंवता ते धर्मशास्त्र. श्लोक. तुजी दया म्हजेर पडोवंक सर्वेस्परा आनी हांव वाचतलो. सर्वेस्परा, तुजी नियमां न्यायनितीची म्हण आनी तुवें म्हजे दादल्याय ते कश्ट दग म्हाका फोवो म्हूण हांव जाणा. तुज्या साकराक बसयलाय त्या प्रमाणे तुजो मोग म्हाका बुजवून दिवं. श्लोक. तुजी दया म्हजेर पडोवंक सर्वेस्परा आनी हांव वाचतलो. Alleluia, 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 Alleluia. हांवूंच वाट, हांवूंच सत आनी हांवूंच जिवीत म्हणटा सोमी. म्हज्या पारिफात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वसोंक जायना. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सामार्का प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. तशें आसता थोडे फारिसेव जेजू सरशी आयले आनी ताचे लागीं तर्काक रावले. ताका पारखून पळोवचे खातीर ताचे लागची एक दैवीक खूण लागले. इतलें आयकून आपल्या जिवा भितरच सुस्कारून तो म्हणालो, ही संतत कितें खुणा मागता. ह्या संततेक खुणा बिलकूल मेळची ना म्हणून हांव तुमकां खंडीत सांगतां. तितल्यार तांकां फाट घालन तो परत्यान मच्छवार सोडलो आनी पेले तडीक उतरलो. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. भोवमोगाचे न्हू, आयच्या वांजेलांत फारिसेव जेजू लागचे खुणा मागतात. खुणा म्हणजे निशानी, म्हणजे थोडे गुर्त. कसले गुर्त ते मागतात जावंक पुरो. जेजून सांगल्या तक्षण थंयसर भुंयकामणी जायची, वारे वादळाचो पावस येचय. जेजून फरमायल्या तक्षण वारे वादळाचो पावस रावाचय, सुर्या काळबाण पडाचय, या चंद्र नपयस जायचय. म्हणजे आजकाल आमी थोडे फाटी म्हणटा ते मॅजीक करचें म्हणटात पळय, त्या थरान मॅजीक करन कितें अद्भुतां करून दाखयचय म्हणून. पूण जेजू आयलो देवाचें राज स्थापन करूंक. तो देवाचो पूत, मनशाचो सोडवणदार, कुर्सार मरोन आपल्या रक्तान मनशा कुळाक सोडवण करूंक आपलें मिसांव हाती घेतलो तो जावन आसा. देखून ताणें दिवची ती खुणा ती समजची जाल्यार पयलें आमी समजत एक विशेश संगत ती जावन आसा, आमी भावार्थ दवरल्या वरवीं आमी पळोवंक शकता.
पळयल्ल्या वरवीं आमी भावार्थ दवरचो न्ही. रक्तस्रावाचे स्त्री भावार्थान येवन जेजूक आपडटा आनी थंयसर अजाप जाता ती गूण जाता. आनी भावार्थान आमी पळयल्ल्या वेळार सगळ्यांनीतल्यांनी निशाणी घुर्त आनी आमकां खुणांस खुणां आमकां आसतात. जर तर आमकां भावार्थ ना, कितें अजापां विजमितां जाल्यार आमी पातये ना. थोड्याच वेळा पयलें जेजून 5 उण्या आनी 2 मासल्यांनी 5,000 लोकांक वाडले, मात न्ही पारा धालयो उरलेले कुडके भरून काडले. जाल्यारय ते फारिझेव आनी ते कोण पातयेनातले पातयेवनात. आनी थोड्याच वेळा उपरांत समी जेजू एका कोरड्याक दिश्ट सयत दिता. परते अजापां विजमितां गेल्यार ते फारिझेव पातयेले नात, कित्याक तांचे थंय भावार्थ नातलो. म्हाका जेन्ना आमकां जाय ही जाणवाय. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत जाकोब म्हणटा, कोणायकी जाणवायचो तात्वार आसा जाल्यार देवा कडचें मागोवन दी आनी तो जोण घेवन दी. वय मोगा जेन्ना आमकां जाय ही जाणवाय, आमी देवाचेर भावार्थ दवरल्या वेळार आमकां ह्या संवसारांत हर एक अजापस आनी अजापस. सकाळीं आमी उठचेंय एक अजाप, आमी जीव आसा जाल्यार तें अजाप, आमकां बरी भलायकी आसा जाल्यार अजाप. आमच्या जिवितांत हर एक अजाप विजमीत देवाची दया आनी काकूत हें समजोवची जाणवाय देव आमकां फोव करून दी. आनी जाकोबान म्हणल्या बरी ह्या संवसारांत पिडाशिडा कश्ट अनवार येता आसतना आमी दंडळचे नाका. ह्या द्वारेन देव आमची सस्निकाय पारकिता आनी आमकां बळवंत आनी सक्तेवंत करता. Ondo hogovaso Nakaruskal sinto Vol amtavaraso Zushi fulanti pormolan Suaditat bauti तशी संसारीची नी आमची तुका ती मानून ती. भावा भयणीनो, आमी बेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजा आनी त्या सवासवें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांत तें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर म्हणून घेवं. सर्वेस्परा ह्या बेटवणे वरवीं आमची काळजां नितळ आनी निर्मळ जावं, आमच्या जिणयेची साल नवी जावं आनी तुजी कुशी पाळूंक आमकां घटाय मेळूं. हे परिसर्गींचें इनाम आमी जोडूंक फावो. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं. तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. वयशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदेदार आनी सासणाच्या देवा, आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. मोगान आमी ताचें मरण संभ्रमता, जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगडता आनी तीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक राखून रावता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dălbaranțo सर्वेस्पोतो. सकाळी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सगी तुकाच, ओ सगी तुकाच, ओ सगी तुकाच, ओ सगी तुकाच. सर्वेस्पराचे नावी येता ताकाच. ओ सगी तुकाच, ओ सगी तुकाच, ओ सगी तुकाच, ओ सगी तुकाच.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका दिन वाचून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी घयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समिया आनी म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जाता आसतना कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स. नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. बावडता सो घुट परगटुया. जिसू मेलो, जेजू जीवन जाला, जिसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं सदांच एकवटान दवर म्हण आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा आनी पिटर आमच्या गवळी बापा आनी समेस्ती यासाकी वर्गा बराबर तूं आमकां पवित्र सभेंत प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो आमच्या मोगाच्या मनशांचो उडास करता. बापा तांकां आनी तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अवंकार मरिये देवाचे माये संगती, भाग्यवंत सुसेतीचो निश्कळवंत पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यान. सांत सिरील, सांत मेथोतियस, सांत वॅलंटायन, सांत जुजे फेर्नांडमेट्स, सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन आनी येसविडीचे मार्तीर त्या सगळ्या संता भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंधनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देव आमचो बाप, ताचें राज आमच्या जिवितांत, आमच्या कुटुंबांत आनी सगळ्या समाजांत येजय म्हणून व्हडा अत्रेगान आमी आसा. ह्या अत्रेगान देवा बापा लागीं आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची दुपातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटा विघ्नांतल्यान विशेश जावन ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले तूं आमकां निवार. आमच्या जिवितांत सवस्थकाय, ददोसकाय, तृप्ती फावो कर. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुती सरपातांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. कित्याक रसवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनपतां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळलें. आमच्या पातकांचेर नेम पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवय आसो. जय सवय आसूं. माया मोगा सगुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी संगता ती आमचेर जरती आनी केसाडीन जावं पण ज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशें आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शळयेच्या पवित्र जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर उच्चें देवाक म्हाका फावना आपूण जे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवित आमकां सांबाळूं. आमेन. Gesù ye tu मुझे थई सदारा tu मुझे थई दैविक पुरपेन भर तू म्हाका. आज तुझे कितने स्वादी रगत है मोली आत्मिक गटाय सदा दिवचे. Otrikta som jag har som jag tuka pasar kan sada postai maka tu segite jine akana ka somya tunsai maka. Otrikta som jag har som jag tuka Saratan sada postai maka Use kite jine makanaka somia Tunsai maka. अत्रेकाच्या कुंभारच्या मागण्या आमी करया. दोळे धांपया. समिया जेजूचें दर्शन आमी घेवया. म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा. मोगाळा जेजू मोगाळाची तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत तूं भोव पवित्र सक्रामेंतांत परस हजर आसाय म्हण करस हजर आसाय म्हणून हांव पाती येतां. हांव पाती येतां. तुका म्हज्या काळजांत स्वागत करतां. तुका म्हज्या काळजांत स्वागत करतां. म्हज्या काळजांत तूं सदांच राव. म्हज्या काळजांत तूं सदांच राव. तुजेर हांव पाती येत आसतना तुजेर हांव पातयेवन आसतना ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत म्हाका चड आनी चड म्हाका चड आनी चड खुणां आनी अद्भुतां दिसतात. गुणां आनी अद्भुतां दिसतात. सगळी सृश्टीच सगळी सृश्टी तुज्या अद्भुतांनी भरल्या. तुज्या अद्भुतांनी भरल्या. सदांच तुका अर्गां दिवंक सदांच तुका अर्गां दिवंक आनी तुवें दिल्लें मिसांव जारी करूंक आनी तुवें दिल्लें मिसांव जारी करूंक म्हाका तुजी कृपा दी. म्हाका तुजी कृपा दी. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा सर्गींच्या सुवादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले आत्मे तुवें दादोशी केल्याय. आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पोशण आमी सदां काळ आशेवंक निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगाचे न्हू वस्ती रेत्यो देवी कलोरात्री मंदिरांत येवच्या म्हयन्यांत 2 आसात. कोंकणींत पयल्या आयतारा तें 6 तारीखेतान सुरू जावन 10 तारखे पर्यंत आनी ताजे उपरांत मार्चाच्या 20 तारखेर आरंभ जावन 20 आनी 4 तारखे पर्यंत. तशेंच ह्या म्हयन्याच्या 11 20 आनी 7 तारखेर तावन इंग्लीश वस्ती रेतीर आसा. आनी हर एका शनवारा हांगासर एका दिसाची रेतीर सकाळी 9:30 वरां तावन 12:30 वरां पर्यंत आसतली. तुमकां समेस्तां मोगान हांव स्वागत म्हणटा. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बडोपकार